नमस्कार, माझे नाव संगवी सर्वानंद सावंत देसाय आणि आयज हांव तुमच्या मुखार हांवें बरयल्ली कविता सादर करतलें. खरो दिवो गिन्यानाचो, खरो दिवो जैताचो. ते दीस ती गुरु शिष्य परंपरा. ते दीस आणि ती गुरु शिष्य परंपरा. ते शिक्षण आणि आयची NEP म्हळ्यार नवे शिक्षण धोरण. ते शिक्षण आणि आयची NEP म्हळ्यार नवे शिक्षण धोरण. NEPन घातले पावल शिक्षणात घडो विद्यार्थ्यांचो फुडार. NEPन घातले पावल शिक्षणात घडो विद्यार्थ्यांचो फुडार. खऱ्या अर्थान घडटलो विद्यार्थ्यांचो फुडार. जर खऱ्या अर्थान घडटलो विद्यार्थ्यांचो फुडार जाल्यार शिक्षक होच एक आधार. NEPच्या वाटेर चलता चलता घडलो विद्यार्थ्यांच्या मनात बदल. NEPच्या वाटेर चलता जालो विद्यार्थ्यांच्या मनात बदल. NEPच्या वाटेर चलता जालो विद्यार्थ्यांच्या मनात बदल. शिक्षण सोबीत जावंक लागले. घडेलो शिक्षकांत बदल. आयज आयले तंत्रगिन्यान शिक्षणात घडो आमचो फुडार. आयज आयले शिक्षणात तंत्रगिन्यान घडो आमचो फुडार. तरी शिक्षकूच आसतलो आमच्या बरोबर दिवंक खरो उजवाड जैताचो. अभ्यासा वांगडा आयलो खेळ. आयली अभ्यासात मुक्तताय. अभ्यासा वांगडा आयलो खेळ. आयली अभ्यासात मुक्तताय. अभ्यासा वांगडा आयलो खेळ. आयली अभ्यासात मुक्तताय. पूण जगूंक जिणेत मेकळेपणान शिकयले फक्त शिक्षकान. ऑनलाइन शिक्षणान घेतली शाळेची सुवात. जावंक लागले शिक्षण बंद कुडीत. स्टडी फ्रॉम होम. लक्ष ना कोणाचेच ना धड पालकांचे. शिक्षकान मात जपले कर्तव्य आपल्या जापसालकायेचे. वर्गात आयले तंत्रगिन्यान. एतले फाल्यां रोबोट. वर्गात आयले आयज तंत्रगिन्यान एतले फाल्यां रोबोट. शिक्षकांच्या जाग्यार आयले आयज तंत्रगिन्यान फाल्यां एतले रोबोट शिक्षकांच्या जाग्यार. पूण समजून घेवपी काळीज मात आसतले फक्त शिक्षकांत. मुखावेलो फुडार आसूं कसोय बदलत्या शिक्षणात मात. शिक्षकूच आसतलो. खरो दिवो गिन्यानाचो, खरो दिवो जैताचो. बदलत्या शिक्षणात आसतलो खरो दिवो गिन्यानाचो, खरो दिवो जैताचो. देव बरें. आयच्या युगाची काणी ही कविता हांव तुमच्या मुखार सादर करतलें. आयच्या युगांत कोण कोणाचो सख्खो ना. कोणाक कोणाचे पडून वचूंक ना. कोणाक कोणाची परवाय ना. आयचो मनीस फाल्यां ना. कोण कोणाच्या फाटल्यान गजाली करता हाची तुका जाणीव ना. आयच्या युगात लोक फक्त तुझे कडसून आपले काम करून घेता. कोणे कोणाचेर सोपेपणान विश्वास करून फावना.
कोणे कोणाचेर सोंपेपणान विस्वास करूंक फावना. मनीस केन्ना बदलतलो हें तुज्यान सांगूंक जावचें ना. मनीस पयलीं फक्त आपलो फायदो पळयता. तो तुज्या मुखार एक आसता आनी फाटल्यान एक जाता. चड केलें तुवें लोकांचें बरें, चड केलें तुवें लोकांचें बरें, पूण तुका कितें मेवलें? फक्त लोकांचें वायटपण आनी स्वार्थीपण. दुडवांच्या फाटल्यान धांवपी हो संवसार आयचो. लोकांची गिरेस्तकाय पळोवन ताचेर जळपी हो संवसार आयचो. दुसऱ्याच्या बऱ्याक नदर लावपी, आपस्वार्थी कसो जगपी, लोकांच्यो चाडयो सांगपी हो संवसार आयचो. बोल्सांत ना 10 रुपया सारके, बोल्सांत ना 10 रुपया सारके, घातल्यात कपडे वांकडे तिकडे, पूण मारता बोवाळ जसो तूं सगळ्यांत व्हडलो करोडपती. दुसऱ्यांक दाखयता की जगातले सगळे सुख ताचे कडेन आसा म्हूण, दुसऱ्यांक दाखयता की जगातले सगळे सुख ताचे कडेन आसा म्हूण, पूण हें सुखच वा फक्त एक नाटक. देवाच्या नांवान करतात कामां 1000, देवाक खुशाल करपाक काडटात उठाबशी 100, तरी पूण देव आयकना म्हूण सांगतात आख्ख्या गांवांक, तरी पूण देव आयकना म्हूण सांगतात आख्ख्या गांवांक. मंत्र्यांच्या फाटल्यान तांची शेपडी कशे भोंवपी, मंत्र्यांच्या फाटल्यान तांची शेपडी कशे भोंवपी, दुडवांच्या बळार निवडून येवपी. हेच तें आजकालचें राजकारण, हेच तें आजकालचें राजकारण. दुसऱ्यांक दाखयता की जगातले सगळे सुख ताचे कडेन आसा म्हूण, दुसऱ्यांक दाखयता की जगातले सगळे सुख ताचे कडेन आसा म्हूण, पूण हें सुखच वा फक्त एक नाटक. बोल्सांत ना 10 रुपया सारके, घातल्यात कपडे वांकडे तिकडे, पूण मारता बोवाळ जसो तूं सगळ्यांत व्हडलो करोडपती. नमस्कार. कवितेचे नाव आसा राजकारण. राजकारण म्हळ्यार कोल्यांची जात्रा, राजकारण म्हळ्यार कोल्यांची जात्रा, पयशांची चुरां आनी बोकड्यांची खेत्रां, पयशांची चुरां आनी बोकड्यांची खेत्रां. कार्यकर्त्यांचे चुलीर उमेदवारांची पोळी, कार्यकर्त्यांचे चुलीर उमेदवारांची पोळी, कुठ्ठ्या हडांनी मतदारांच्या अपेक्षांची होळी, कुठ्ठ्या हडांनी मतदारांच्या अपेक्षांची होळी. नोट बाटली दिवन मळबाय आश्वासना, नोट बाटली दिवन मळबाय आश्वासना, वेंचणुका पयलीं म्हणटा जनता जनार्दना, वेंचणुका पयलीं म्हणटा जनता जनार्दना. नागड्या भुरग्यांक खाकेर मारून खोपीत तांचे बसता, नागड्या भुरग्यांक खाकेर मारून खोपीत तांचे बसता, सुकी भाकरी ताळ्यात सारून मतां खातीर भीक मागता, सुकी भाकरी ताळ्यात सारून मतां खातीर भीक मागता. केन्ना धर्म केन्ना जाती केन्ना भाशे नावार झगडी, केन्ना धर्म केन्ना जाती केन्ना भाशे नावार झगडी, विकासाच्या नावार मात जनता सगळी उगडी, विकासाच्या नावार मात जनता सगळी उगडी. आमीच मरे ते चितीन आसतना मत तांकां दितात, आमीच मरे ते चितीन आसतना मत तांकां दितात, नाका आशिल्ल्यांक वेचून पांयार कुराड मारून घेतात, नाका आशिल्ल्यांक वेचून पांयार कुराड मारून घेतात. आवाळो दिवन कुवाळो घेवपाची राजकारण्यांची रीत, आवाळो दिवन कुवाळो घेवपाची राजकारण्यांची रीत, जनता बाबडी विश्वास दवरून पाळटा आपली नीत, जनता बाबडी विश्वास दवरून पाळटा आपली नीत. राजकारणी आपले पक्ष बदलीत खेळटात राजकारण, राजकारणी आपले पक्ष बदलीत खेळटात राजकारण, कार्यकर्त्यांचे मात गांयडोळा भशेन जाता रस्त्याचेर मरण, कार्यकर्त्यांचे मात गांयडोळा भशेन जाता रस्त्याचेर मरण. जो मेरेन मतदार आपले दोळे धापून आसा, जो मेरेन मतदार आपले दोळे धापून आसा, तो मेरेन राजकारण्यातू सेफ झोनात आसा, तो मेरेन राजकारण्यातू सेफ झोनात आसा. जनता जेन्ना शिकतली, जनता जेन्ना शिकतली, खरें खोटें देखतली, तेन्ना आमची लोकशाय खऱ्या अर्थान जिखतली, तेन्ना आमची लोकशाय खऱ्या अर्थान जिखतली. उठात उठात आता तरी सादूर जावया, उठात आता तरी सादूर जावया, देशाक आमच्या वाचोवया, उठात आता तरी सादूर जावया, देशाक आमच्या वाचोवया. संविधानान दिल्लो अधिकार योग्य मार्गाक लावया,
संविधानान दिल्लो अधिकार योग्य मार्गाक लावया. बरें वायट पारखुया, बरें वायट पारखुया, योग्य नेतो वेचूया. बरें वायट पारखुया, योग्य नेतो वेचूया. आमच्या फुडारा खातीर, आमच्या फुडारा खातीर लोकशाय आमी पाळुया, लोकशाय आमी पाळुया, लोकशाय आमी पाळुया. देव बरें करूं. नमस्कार. सगळ्यांक बरी सांज आवडयता. म्हजें नांव यशवंत भट. म्हजी कविता तुमच्या मुखार सादर करता परत एक फावट. माथ्या वयल्या मळ्यार म्हाका परत एक फावट वयचें आसा. माथ्या वयल्या मळ्यार म्हाका परत एक फावट वयचें आसा. घरदार सगळें सोडून सैमा कुशीन रिगचें आसा. घरदार सगळें सोडून सैमा कुशीन रिगचें आसा. यो घे मळ्यार रावन राखणो म्हाका बैलावरी आपयता. मळ्यार रावन राखणो म्हाका बैलावरी आपयता. सांडून पडला खंय तूं अशें म्हाका कळयता. सांडून पडला खंय तूं अशें म्हाका कळयता. दोंगरा वयल्या चडटेर म्हाका परत एक फावट चडचें आसा. दोंगरा वयल्या चडटेर म्हाका परत एक फावट चडचें आसा. न्हंय देगे वयल्या झाडार चडून उडकी मारून न्हांवचें आसा. न्हंय देगे वयल्या झाडार चडून उडकी मारून न्हांवचें आसा. न्हंय देगे वयल्या झाडार म्हाका भुरगो जावन चडचें आसा. न्हंय देगे वयल्या झाडार म्हाका भुरगो जावन चडचें आसा. झाडा वयल्यान उडकी मारून बेब्या वरी पावचें आसा. झाडा वयल्यान उडकी मारून बेब्या वरी पावचें आसा. शिगम्याचे दीस गावचे, शिगम्याचे दीस गावचे ता थंय था. तरंग घेवन बेतबाबाचे शाबो हो. शिगमो म्हाका खेळचो आसा. तरंग घेवन नाचचें आसा. भोंवणातली कालवां म्हाका हीर घालून काडची आसा. भोंवणातली कालवां म्हाका हीर घालून काडची आसा. पोल्या भाकरी भाजून म्हाका किसमोर इल्ली खावची आसा. पोल्या भाकरी भाजून म्हाका किसमोर इल्ली खावची आसा. पावसाचे दीस गावचे, पावसाचे दीस गावचे. घोडका सोदूंक वयचें आसा. फात्या पारार उठून म्हाका अळमी काडून खावचें आसा. फात्या पारार उठून म्हाका अळमी काडून खावचें आसा. शेता धडेर उबो रावन शेत कसतना पळोवचें आसा. शेता धडेर उबो रावन शेत कसतना पळोवचें आसा. पळयता पळयता एक दीस म्हाजेय शेत कसचें आसा. पळयता पळयता एक दीस म्हाजेय शेत कसचें आसा. शिमे वयलो नास म्हाका कुले मारून आपयता. शिमे वयलो नास म्हाका कुले मारून आपयता. सांडून पडला खंय तूं अशें म्हाका विचारता. सांडून पडला खंय तूं अशें म्हाका विचारता. माथ्या वयल्या माळ्यार म्हाका परत रातचें न्हिदचें आसा. माथ्या वयल्या माळ्यार म्हाका परत रातचें न्हिदचें आसा. चंद्रिमाच्या उजवाडान म्हाका भांगराळो गांव पळोवचो आसा. चंद्रिमाच्या उजवाडान म्हाका भांगराळो गांव पळोवचो आसा. देव बरें करूं. नमस्कार. म्हज्या कवितेचें नांव भटकाकी. खुटी मारून उबी केली मठी, खुटी मारून उबी केली मठी. शिमो बांधून घट्ट केल्यो गांवच्यो गाठी. सैमा कुशीक वशिल्लो ल्हानसो गांव, सैमा कुशीक वशिल्लो ल्हानसो गांव. गांवचे पुरोहीत म्हूण आशिल्लो तांकां मान. गांवचे भटकाका आमचो अभिमान, गांवचे भटकाका आमचो अभिमान. सकाळी वाट तांची पळयताली राय कडली सातेरी माय. सकाळी वाट तांची पळयताली राय कडली सातेरी माय. देव म्हादेवाच्या गर्भकुडीचे मानकरी, देव म्हादेवाच्या गर्भकुडीचे मानकरी. चवाट्या वयल्या देवीची तांचेर सासाय, चवाट्या वयल्या देवीची तांचेर सासाय. बारसो मुंज लग्न अंत्यसंस्कार, बारसो मुंज लग्न अंत्यसंस्कार. सदांच आशिल्लो भटकाकांचो आमकां आदार. बारसो मुंज लग्न अंत्यसंस्कार सदांच आशिल्लो भटकाकांचो आमकां आदार. जिणेच्या दर एका वळणार धर्म आनी सत्याचो मार्ग दवरलो ताणें मुखार. धर्म आनी सत्याचो मार्ग दवरलो ताणें मुखार. चवथ दिवाळी पाडवो तुळशी लग्न, चवथ दिवाळी पाडवो तुळशी लग्न. भटकाका कामान सदांच मग्न, चवथ दिवाळी पाडवो तुळशी लग्न. भटकाका कामान सदांच मग्न. लक्ष्मी पूजन मंगळागौर सत्यनारायणाची पूजन. गांवच्या धार्मिक एकचाराचे काकाच आशिल्ले साधन. पूण नियती आपलो खेळ रचताली, नियती आपलो खेळ रचताली. दनपारच्या खर वतांत काळी किट्टक कुपा धाडटाली. नियती आपलो खेळ रचताली. दनपारच्या खर वतांत काळी किट्टक कुपा धाडटाली. हास्ते मुखामळ विद्रूप जाले, हास्ते मुखामळ विद्रूप जाले. भास हरपली हात थरथरले. गांवचे भटकाका निशब्द जावन पडले. अर्धांग वायूचो झटको, अर्धांग वायूचो झटको.
आता प्रश्न एकूच आशिल्लो, प्रश्न व्हड आशिल्लो, पुराय गांवचो आशिल्लो, दर एका गांवकाराचो आशिल्लो, त्या देवाचो आशिल्लो, देव कार्याचो आशिल्लो, धर्म संस्कृतीचो आशिल्लो, आमच्या परंपरेचो आशिल्लो, सणा सुवाळ्यांचो आशिल्लो आणि भटकाकीच्या संसाराचो आशिल्लो. भटकाकीचो संसार. धर्माची गाथा आता कोण काय आयकयतलो? धर्माची गाथा आता कोण काय आयकयतलो? गर्भकुडीतले दैवत आता कोण काय सजयतलो? कोणे म्हणजे मंत्र, कोणी करची पूजा आरत? कोणे म्हणजे मंत्र, कोणे करची पूजा आरत? सातेरी मायची पालखी आता कशी काय मुखार सरत? घोवाचे दुःख पेलनाशे जाल्ले, संसाराची गाडी फुडी सरनाशी जाल्ली. घोवाचे दुःख पेलनाशे जाल्ले, संसाराची गाडी फुडे सरनाशी जाल्ली. भटा बगर भटणीची जीण, सुये बगर धाग्याची जावन पडली, सुये बगर धाग्याची जावन पडली. असो हो दोळ्यान दुःखाचो दर्या, असो हो दोळ्यान दुःखाचो दर्या, माथ्यार अरिश्टांचो डोंगर. तरी मना खोल आशिल्ले स्वावलंबी नारी शक्तीचे मांगर, स्वावलंबी नारी शक्तीचे मांगर. धैर्याची नवी गाथा बरोवंक भटकाकीन पावल घातले, धैर्याची नवी गाथा बरोवंक भटकाकीन पावल घातले. पुराय गांवचे देवकार्य भटकाकीन आपल्या खानार पेल्ले, पुराय गांवचे देवकार्य भटकाकीन आपल्या खानार पेल्ले. आता कोण काय तिका आडयत, कोण काय तिका आडयत? कोणूच ना. पुराय गांवान तिका साथ दिलो. उखल्लो शंख पेटयली वाट, उखल्लो शंख पेटयली वाट. नारी शक्तीची आज नवी सुरुवात, नारी शक्तीची आज नवी सुरुवात. गांवच्यो रूढी परंपरा तोडून, गांवच्यो रूढी परंपरा तोडून, समाजाच्यो बेडयो सोडून भटकाकी मुखार सरली, वायटाचेर मात करून, वायटाचेर मात करून. आता कोण काय तिका आडयत, आता कोण काय तिका आडयत? कोणूच ना. आयजूय गावान तश्योच आरत्यो जाता, आयजूय गावान तश्योच आरत्यो जाता, त्योच गाठी वागता. भटकाकी आपले पावल मुखार घालीत आसा, भटकाकी आपले पावल मुखार घालीत आसा. म्हजे कवितेचें नांव जावन आसा म्हजो रक्ताचो पूत. आज एक ल्हान पोराचे मडे म्हज्या दोळ्या मुखार हाडिल्ले. चीड फाड केल्ले ते आंगार रगत सुकोवन काळे पडिल्ले. एका ल्हान चलयेचे मडे म्हज्या दोळ्या मुखार हाडिल्ले. चीड फाड केल्ले ते आंगार रगत सुकोवन काळे पडिल्ले. ताचे ते उगडे दोळे सांगूंक सोदताले खूब कितें, पूण तोंड ताचे रोडान फोडून दवरिल्ले. केसाच्या माथ्याच्या केसा सावन पायाच्या बोटा मेरेन ताचे आंग खोरपून दवरिल्ले. 4 चल्यांनी त्या ल्हान पोराचेर आंगळीक केल्ले. 4 चल्यांनी त्या ल्हान पोराचेर आंगळीक केल्ले. काळीज म्हजे वयर सकयल जाले, आंगार म्हज्या काटे आयले. काळीज म्हजे वयर सकयल जाले, आंगार म्हज्या काटे आयले. ते मडे पळोवन न्ही तर ताच्या आवयच्या आवाजान म्हज्या पुताचें नांव आयकलें. तर ताच्या आवयच्या आवाजान म्हज्या पुताचें नांव हांवें आयकलें. म्हजे पुताचें नांव हांवें आयकलें. ताची आवय म्हज्या पुताचें नांव घेवन व्हड्डें मारताली. ताची आवय म्हज्या पुताचें नांव घेवन व्हड्डें मारताली. ताचे आवाज म्हजे कानाचे पड्डे फोडटाले. ताचो आवाज म्हजे कानाचे पड्डे फोडटाले. म्हज्या कानाक विश्वास बसलो ना. कितें करचें मनाक कळना. म्हज्या कानाक विश्वास बसना. कितें करचें मनाक कळना. इतल्यान पुलिसाच्या गाडयेंतल्यान म्हजो पूत भायर आयलो. इतल्यान पुलिसाच्या गाडयेंतल्यान म्हजो पूत भायर आयलो. वेंग मारून म्हाका रडपाक लागलो. वाचय गे मा, चूक जाली. रातीच्या काळखान वाट चुकलो. कशें पाप हें म्हाज्या हातून घडलें म्हाकाच कळना. वाचय गे मा, चूक जाली. पुताक रडटा तें पळोवन हांवें कांयच उलोवंक ना. पुताक रडटा तें पळोवन हांवें कांयच उलोवंक ना. हरशीं तर आवयचें काळीज पागळटा भुरग्याक रडटा तें पळोवन. पूण ह्या खेपेन अशें कांयच घडलें ना. कारण आयज जर हांवें ताका साथ दिली
तर फाल्यां आनीक एक जीव काबीज जातलो. आयज जर हांवें ताका हेंग मारून रडले तर ताका एका चली भुरगेचे एका बायल मनशेचे मत कळटलें वय. चूक म्हजीच हांवें एका चल्याक जन्म दिलो. चूक म्हजीच की हांवें एका चल्याक जन्म दिलो आनी त्या चल्यान आयज एक बारीक जिवाचो जीव घेतलो. म्हाजें पोर न्ही तें जें मेला, म्हाजी भुरगीं न्ही ती जी आजून ह्या जगान स्वास घेता, पूण हो म्हाजो पोर रक्ताचो जो हे जग काबीज करपाक उठला आनी हाचो अणभव म्हाका आयज जाला. हांव श्राप दिना तुका पुता, हांव श्राप दिना तुका, पूण माफी दिना. तूं म्हजो पूत आसलो हें हांव आयच्यान विसरतां. धन्यवाद. नमस्कार. माझी कविता जावन आसा रेशमी धागे. हस्तकलेन धागो निर्मीत जाता. धाग्याचो वस्त्र जावन संस्कृतीक फलयता. हस्तकलेन धागो निर्मीत जाता. धाग्याचो वस्त्र जावन संस्कृतीक फलयता. समाजाक जोडपी दागोच आसता. समाजाक एकठांय करपी दागोच आसता. हो दागो सुंदर इतिहास मांडटा. मायशोदान कृष्णाक धाग्यान बांदला. मायेच्या धाग्यान बांदला. त्या धाग्यान द्रौपदीचे वस्त्रहरण आडायला. मनीस मनशाक धाग्यान जोडटा. मात मनशाचे धागे आज तुटत कशे पावला. अनंत काळापासून धागो संस्कृतीक सांबाळटा. ह्या धाग्यान समाजाक एकठांय दवरला आनी कितल्योशोच परबो मनयला. कारिगरान आपलो पुराय जीव घालून धाग्याक राखी केला. भाव भयणीचे अतूट अशें नाते ह्या धाग्यान दिसता. धाग्याचो कपड्याचो वस्त्र. धागो हो स्वतंत्रतायेचो एक ब्रह्मास्त्र. चरको घुवन धागो निर्मीत जालो. ताच्याच वरवीं म्हाजो भारत महान जालो. राखी साडी कुर्ता आपले कितें जातले धाग्याक खबर नासता. कारिगर आनी धाग्याचे नाते आख्या संवसाराक आसता. हे बरें दिसता. म्हज्या कवितेचे नाव भांगरा सुकणी तळमळटा. लक्ष आसूं श्वासाचेर अवतीभोवती वाऱ्याचेर. कानार पडपी उतरांचेर मनान येतल्या चित्रांचेर. वयल्या त्या रुखातेंगशेर सवणे तें कसलें नाचता. रंग तेचो वेगळो कित्याक भांगराळो म्हाका दिसता. उमळशीक जाली म्हाका. लागीं वचून देखलें हांवें फक्त तशें चित्र आसलें. चित्रा फाटल्यान तेंच सवणें आंग पांगरून बशिल्लें. पाकां सगळीं शेणिल्लीं. आंगार रक्त व्हांवतालें. अर्दे नग्न अवस्थेन सवणें तें कुडकुडटालें. भांगराची पाका तेजी कोणे काय ती अशी लुटली. कसले वैर साधले काय.
चूक तेची कितें आसली. मेकळ्या वाऱ्यांत उडपी जीण, मेकळ्या वाऱ्यांत उडपी जीण, आयुश्यातली सुंदरकाय खिणा भितर विद्रूप करपी ते कसली ख्यास्त भोगता काय. खिणा भितर विद्रूप करपी ते कसली ख्यास्त भोगता काय. मनांत भरल्यात असंख्य यादी, मनांत भरल्यात असंख्य यादी, यादींचो जणू घोटेर जिणे खांदये मदी, यादींचो जणू घोटेर जिणे खांदये मदी. तातूंतल्यो ह्यो यादी सुखदी, तातूंतल्यो ह्यो यादी सुखदी, म्हज्या भुरगेपणांतल्यो आडांगी यादी, म्हज्या भुरगेपणांतल्यो आडांगी यादी. सगळो वाठार उमेदी दिसतालो, सगळो वाठार उमेदी दिसतालो, वारो लेगीत सांगात दितालो. सगळो वाठार उमेदी दिसतालो, वारो लेगीत सांगात दितालो. बरें वायट कपचे मारीत समजतालें हांव, बरें वायट कपचे मारीत समजतालें हांव. कोडू गोड उतरांनीच शिकतालें हांव, कोडू गोड उतरांनीच शिकतालें हांव. म्हजो विस्तीत म्हाका याद जाता, म्हजो विस्तीत म्हाका याद जाता. तो तांबडो जायसर खेळप याद जाता, तो तांबडो जायसर खेळप याद जाता. मातये घरा रांदचें सामान जळा म्हणा, मातये घरा रांदचें सामान जळा म्हणा. कुकुल्या बावल्यांची मात कुकुलीच मुखा म्हणा, कुकुल्या बावल्यांची मात कुकुलीच मुखा म्हणा. म्हजें लुलडें उलोवप याद जाता, म्हजें लुबडें उलोवप याद जाता. पप्पान मायेन वेंगेन घेतिल्लें याद जाता, पप्पान मायेन वेंगेन घेतिल्लें याद जाता. माच्या माणये वयली आल्लय याद जाता, माच्या माणये वयली आल्लय याद जाता. आनी आनी चुकल्यार कानूय पिळिल्ली याद जाता, चुकल्यार कानूय पिळिल्ली याद जाता. आतां जेन्नाय जिणेची काळखी रात जाता, आतां जेन्नाय जिणेची काळखी रात जाता, यादींच्याच त्या यादींच्याच दिव्यांत हांव परसळटा. वाट्याक येवदी परत एकदा, वाट्याक येवदी परत एकदा, त्या यादींतलो एक खीण म्हूण मागता. वाट्याक येवदी परत एकदा, त्या यादींतलो एकूच खीण म्हूण मागता. कित्याक तर त्यो यादी सुखदी, त्यो यादी सुखदी, म्हज्या भुरगेपणांतल्यो आडांगी यादी, म्हज्या भुरगेपणांत. म्हज्या कवितेचें नांव मोनेर, एक ल्हानशी कविता. आमी एकठांय बसतात अशी खुशी, आमी एकठांय बसतात अशी खुशी, मात उलयनात. संवाद जाता खरो मात मॅसेजींतल्यान, संवाद जाता खरो मात मॅसेजींतल्यान. पयलीं उतरां झऱ्या भशेन कळकळटालीं, पयलीं उतरां झऱ्या भशेन कळकळटालीं. आयज मात तो झरो सारको आटून पडला, आयज मात तो झरो सारको आटून पडला. दोळ्यांत आशिल्लें आपलेपण आनी पोटभर गजाली, दोळ्यांत आशिल्लें आपलेपण आनी पोटभर गजाली. आयज मात फकत हांव आनी चकचकपी स्क्रीन म्हजी, आयज फकत हांव आनी चकचकपी स्क्रीन म्हजी. काळजाक खूब दिवपी तो आवाज, काळजाक खूब दिवपी तो आवाज, आयज त्या वॉयस मॅसेजीत सोदून लेगीत मेळना. काळजाक खूब दिवपी तो आवाज, आयज त्या वॉयस मॅसेजीत सोदून लेगीत मेळना. एक इमोजी हजार अर्थ, एक इमोजी हजार अर्थ, मनांतलो मात अव्यक्त. आमी हडकितात जाप करतात, आमी हडकितात जाप करतात, मात पोटभर उलयनात. वेळ आसून लेगीत आमी एकमेकांक वेळ दिनात, वेळ आसून लेगीत आमी एकमेकांक वेळ दिनात. म्हज्या मनांतलें आयकुपी तुजे कान, म्हज्या मनांतलें आयकुपी तुजे कान. चार उतरां आनी इल्लोसो वेळ, घडये केन्ना तरी मेळत काय म्हाका. म्हज्या मनांतलें आयकुपी तुजे कान, चार उतरां आनी इल्लोसो वेळ, घडये केन्ना तरी मेळत काय म्हाका. कारण संवाद म्हळ्यार फकत उलोवप न्हय, कारण संवाद म्हळ्यार फकत उलोवप न्हय, तर मनशांक समजप, वळखप.
कितलेय जाल्यार मनशाची मनां उलोवपाक जाय. कितेंय जाल्यार मनशाची मनां उलोवपाक जाय. आमच्या हातांतले फोन न्हय, आमच्या हातांतले फोन न्हय. देव बरें करूं. नमस्कार, म्हजें नाव मानसी प्रभट गांवकर. म्हजे कवितेचें नाव आसा मुर्तीकार. कवी प्रकाश पाडगांवकर. भर गर्देंतल्या रस्त्या कुशीक एका पादेशी पूण फिशाल मुर्तीकारान मांडला विकपा खातीर तरेक देवांच्या मुर्तींचें प्रदर्शन. वाटेवयल्या येतल्या वतल्या लोकांच्यो त्यो मुर्ती नदर ओडून भान हारयतात आनी तांकां थंयचे थंय थारावन त्यो घरा घेवन वचपाक फुसलायतात. ह्या फिशाल मुर्तीकाराची पाळा मुळां कितेंय आसूं, पुणून ताचो चुरचुरेचो अवतार पळयल्यार सुसंस्कृत समाजाच्या नदरेन तो एक उणाक उपेक्षीत ताळपा सारको प्राणी. जाल्यारय हो मुर्तीकार ब्रह्मनिर्मातो, नियंतो ह्या मुर्तींचो. आनी जे जे कोण ह्यो मुर्ती घरा व्हरून भक्तिभावान पुजेक लायतले, जावन त्यो सचेतन जातल्यो त्या त्या मनशाच्या जिणेचेच अंग. आनी हो फिशाल पादेशीर मुर्तीकार सगळ्या देवांच्यो मुर्ती निर्मून निर्मून विकितच उरतलो. आनी काळान ताका दवरला जाल्यारय उपेक्षीत, ताच्या कर्तृत्वा वरवीं उरतलो काळच उपेक्षीत. ताच्या कर्तृत्वा वरवीं उरतलो काळच उपेक्षीत. देव बरें करूं. खूप सुंदर सादरीकरण. आयज हांगा सर्त जाली, सुंदर तरेन सगळ्यांनी सादर केले. आनीकूय पार्टिसिपंट म्हळ्यार सर्त घेवपाक जाय आशिल्ले, तरी एक देख म्हणून अतिशय सुंदर अशी कविता ताणें सादर केली. ताका लागून ताका केंद्रा वतीन आमी एक ल्हानशी भेट दिवंक सोदतात.